क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम सगळे प्रेमान रावताले आनी खंयच एकामेकाक त्रास करनासले आनी आतांय आमी तशेंच बरे भशेन रावता. पण हो जो इश्यू जालो एक समाजाक ऑरिल्यो सेक्रेटरी हाणें समाजाक कितें तरी म्हटलें वायट म्हणून हो इश्यू सगळ्या गांवांत पसरलो तेन्ना म्हाका खूब हर्ट जालें. कित्याक आमी इतके वर्स बरे भशेन रावून येयले हांगसर. तेन्ना हर्ट जातकीर रोखडेंच हांवें एका ऑरिल्यो सराक विचारलें रातचें, सर कितें जालें, कितें तुमी अशें तांकां म्हटलें काय, तांकां हर्ट केलें तुमी? तो म्हणलो ना, एब्सोल्युटली ना, आपणें तांकां कांयच म्हणना. तेन्ना म्हाका बरें दिसलें कित्याक ज्या आमी तांकां कितें तरी म्हणटा, दुसऱ्या समाजाक कितें म्हणटा, इन्सल्ट करता, हो इश्यू नासलो. मागीर हांवें ते सगळे हें पळयलें, व्हिडियो क्लीप पळयली की तेतून म्हाका खंयच अशें दिसना की ऑरिल्योन तांकां कितें तरी म्हटलां, तेज्या अगेन्स्ट कितें तरी म्हटलां, खंयचेंच दिसून येवना. सो हांव तेन्ना कॉन्फिडंट जालो की आमी कोणाच्या अगेन्स्ट वचना. आनी हांव सांगपाक सोदतां की आमची बॉडी खंयच्याच समाजाच्या अगेन्स्ट केन्नाच काम करिना. प्रत्येक जेन्ना पंचायतीन येता तेंची तो हो कॅथलीक, तो मुस्लीम, तो दुसऱ्या समाजाचो अशें म्हूण केन्ना डिफरन्स करिना, सगळ्यांक करता. आनी हांव सदींच सांगत दिसता की आमी निवडून 5 वर्सां जाता लोकांची कामां करीत रावप, हें आमचें ध्येय आसलें. सो हो जो इश्यू जो समाजाक कोणाक तरी म्हटला तो बेश्टोच पेटोवन दिला अशें म्हाका दिसता. आनी जर ताणें अशें जर म्हटलां, तें खरेंच ताणें म्हटलां की ती थोडी गोश्टी क्लिपानूय येयना, व्हिडियो क्लिपानूय येयना, आनी तेंचे कडेन कितें प्रूफ आहा अशें म्हटलां जाल्यार ताका हांव ऑरिल्योक सांगूंक सोदतां किंवां आमच्या डॅरेक बाबा सांगूंक सोदतां की हेका आमचो सेक्रेटरीक हांगसर बसया, तुमच्या फुड्यान सगळे प्रेस कॉन्फरन्स घेया, तुमच्या फुड्यान बसया आनी तांकां माफी मागूंक लाय. सो तो इश्यू हो समाजाचो जो इश्यू तांकां जो वायट म्हणटा तो इश्यू कंप्लीट जावपाक जाय, क्लियर जावपाक जाय. बेश्टेच गोंयान समाजाक झगडून हांगसर दुश्प्रचार करून झगडी करप किंवा आमकां तेजे बद्दल खूब वायट भावना निर्माण करप हें बंद जावपाक जाय. इतकेंच म्हाका सांगपाचें. त्या खातीर हांव आज तुमच्या प्रेस कॉन्फरन्सीन येयला. सो एज अ पंचायत मेंबर यू आर रिफ्युटिंग एलिगेशन्स की खंय तरी अशें जेन्ना म्हाका कळ्ळें खंयच्या समाजा आमच्या कमिटीन म्हटलां किंवा आमच्या ऑरिल्यो सरान म्हटलां हें जेन्ना म्हाका खूब दुख्ख जालें. कित्याक आमी इतके बरे भशेन इतके वर्सां रावता आनी हेणें अशें कित्याक म्हटलें म्हणून हांवें ताका फोन केलो. मागीर तेजे वयल्यान क्लियर जालें, बट खंय ते व्हिडियो क्लिपान दिवना, दिसना म्हाका. सो आय थिंक वॉट ऑरिल्यो सेज इज करेक्ट, ही हॅज नॉट सेड एनीथींग. बट नेमकें कितें जाल्लें अशें सेक्रेटरीन अशें कितें सांगला तुमी? नो, हो जो व्हायरल व्हिडियो जाला की तांकां तेंचे खंयच्या तरी कम्युनिटीक हर्ट केला ताणें अशें, त्या खातीर म्हाका हांवें मुद्दम हो इश्यू चॅक करपाक इन्वेस्टिगेशन केलें. कित्याक म्हाका नाका आसलें आमच्या कमिटीन खंयच्याच जातीक रिलिजनाक हर्ट केल्लें. आमी ऑलरेडी डिसायड केले 2 लॉयराक अपॉयंट करपाक आनी आमी ऑलरेडी दोनूय लॉयराक अपॉयंट केला. वन इज मिस्टर अमय प्रभुदेसाई एंड सेकंड इज मिस्टर झॅलर डिसोजा एंड थर्ड आमी लेटर हेकाय केल्या टू द एडवोकेट जनरल ऑफ गोवा, तेंचोय लिगल ओपिनियन घेवपाक आमी तांकांय लेटर केलें. एक कॉन्ट्रोवर्सी जाल्ली, देर इज कोरम